आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। केंद्र योजनांचो प्रसार वाडोवपा खातीर भाजपा सत्तेर आशिल्ल्या राज्यांच्या मुख्यमंत्री आनी उपमुख्यमंत्र्यां कडेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी चर्चा केली। भाजपा मुख्यमंत्री मंडळाचे 2 दिसांचे बसकेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उलयताले। शासन पद्दतींचो आनी कल्याणकारी उपक्रमांचो नियाळ घेवपाचो हेत हे बसकेचो आशिल्लो। तशेंच हे बसकेन भाजपाचे मुखेली जे.पी. नड्डा आनी पक्षाचे वरिश्ठ फुडारी राजनाथ सिंग आनी अमित शाह आनी हेर लोक हाजीर आशिल्ले। केंद्रीय प्रायोजीत येवजण्यो खूब बारीकसाणेन तयार केल्यात आनी राज्यांनी चालीक लावपाच्या वेळार तांचे कडेन छेडछाड करप टाळचें अशें प्रधानमंत्र्यांनी सुचयलें। बसके उपरांत दिल्ल्या निवेदनांत पक्ष फुडारी विनय सहस्रबुद्धे हांणी भाजपा सत्तेर आशिल्ल्या राज्यांनी चलपी कल्याणकारी येवजण्यांचो आवाठ सुनिश्चित करपाची गरज आसा आनी तांकां बऱ्या प्रस्नांचें उदाहरण म्हणून पळोवपाक जाय अशें तांणी सांगलें। उदरगत कार्यावळींनी आनी हेर यत्नांनी लोकांचो वांटो घेवपाचेर चड भर दिवन देशाची अर्थवेवस्था $5 ट्रिलियन मेरेन व्हरपाचे यत्न करपा विशीं प्रधानमंत्र्यांनी उलोवप केलें। आयज टोकियोंत क्वाड विदेश वेव्हार मंत्र्यांची बसका जाली। विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांचे वांगडा जपान, अमेरिकेची संयुक्त संस्थानां आनी ऑस्ट्रेलियाचे समकक्षक हे बसकेन हाजीर आशिल्ले। भारत पॅसिफीक मुक्त, स्थिर, सुरक्षीत आनी समृद्ध उरपाची खात्री फकत क्वाडाच्या सहकार्यानूच शक्य आसा अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी सांगलें। टोकियोंत जाल्ल्या क्वाड शिखर सभेत उक्तावण उलोवप वांगडी राष्ट्रांनी जागतीक वचनबद्धताय ह्या वाठारा परस खूब पयस आसा, देखून राजकी समजूत घटमूट जावप, अर्थीक भागीदारी वाडप, तंत्रगिन्यानाचें सहकार्य वाडप आनी लोकां मदली सोय चड खर जावन गरजेचें अशें तांणी सांगलें। डॉ. एस. जयशंकर हांणी हो वेळ सोंपो न्हय, संवसारीक अर्थीक वाड सुनिश्चित करप आनी तेच बरोबर तिचो जोखीम मुक्त करप हें एक व्हड आव्हान आसा अशें सांगलें। पुरवण सांखळी हे लवचीकपणा खातीर खाशेलें लक्ष आसा अशें तांणी मुखार सांगलें। मनशान तयार केल्ल्या वा सैमीक संकश्टा आड आंतरराष्ट्रीय वेवस्थेक सिद्ध करपाक फकत सामुहीक यत्नच करपाक शकतात अशें तांणी मुखार सांगलें। देशांत नोकऱ्यांचो उणाव ना आनी सद्याच्या सरकाराच्या कटिबद्ध धोरणाक लागून देशांत बेकारीचें प्रमाण 3.2% देंवलां अशें कामगार आनी रोजगार मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया हांणी प्रस्नतास वेळार लोकसभेंत जाप दिली। फुडल्या वर्सांनी बेकारीचें प्रमाण 3% सकयल देंवतलें अशें आस्त तांणी उक्तायली। फाटल्या 2 वर्सांत कामगार बळान वांटो घेवपाचें प्रमाण आनी कामगार लोकसंख्येक प्रमाण वाडलां अशें तांणी सांगलें। कामगार बळान वांटो घेवपाचें प्रमाण 44% मेरेन आनी कामगार लोकसंख्येचें प्रमाण 40% मेरेन पावलां अशें तांणी मुखार सांगलें। शिक्षण राज्यमंत्री डॉ. सुकांत मजुमदार हांणी राष्ट्रीय शिक्षण धोरण NEP 2020 हेतू दरेका विद्यार्थ्याची क्षमता मुखार हाडपाचो आनी देशांतल्या शिक्षणीक रुपांतरा खातीर मार्गदर्शक तत्वां हाडपाची आसा अशें तांणी आयज नवी दिल्लींत अखिल भारतीय शिक्षका समागम 2024 हाच्या उक्तावण अधिवेशनांत मार्गदर्शन करतना सांगलें। शिक्षण राज्यमंत्री जयंत चौधरी हांणी राष्ट्राचो फुडार आमच्या शिक्षकांचो हातांत आसा आनी NEP 2020 वरवीं विद्यार्थ्यां खातीर आनी तशेंच शिक्षकां खातीर एक विस्तारीत रस्तो नकासो मांडला। भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 5 दिसांत हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड आनी उदेंत राजस्थानांत व्हड प्रमाणांत ते हलको प्रमाणांत मध्यम पावसाचो अदमास काडला। तशेंच फुडल्या 5 दिसांत जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगीट बाल्तिस्तान, मुझफ्फराबाद, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली, उत्तर प्रदेश आनी अस्तंत राजस्थानांत फावो तसो व्यापक पावस पडपाचो अदमास काडला। आयज उदेंत राजस्थानांत आनी बिरेस्तारा अस्तंत उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश आनी उत्तराखंडांतूय खूब व्हड पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां। तशेंच बिरेस्तारा, झारखंडांत आनी मंगळारा ते आयतारा नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरांत पावस पडपाची शक्यताय आसा। आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो।